Cei putace ni povitratmia ce navin. Amen. Am ceas mia Jesu Krista ti kurpa deva somo. Ani povitratmia so je kot tum ce sove aso. Tum ce sove aso. Bomuga chano tum ka sumistanka ek bobaro de samakta. Tum ka parat palon or to santos maka. Aici am însă jabali din antre zaiți între sawa. Asat, tăsind tu mici chiar iacle că, voi ecti că nicu tu micte sawa gătiri, hau prătiec taran magta. Aici liturgiam că sângta, cădna, cărz dantaun, bavartan, visvasan, moga anta că ami ulo martaun, to am ca aicata, ani am ce agarzang to pauta. Pono, tăce taun upcar zodle, ami anupcari zainastana, cărz dantaun taka upcaratoun, tăsom mogni alna. Taki dayalai vakanna takami arga dimchak to asam ka ulodita tumi anghailat nai keval tumcha garso kevano jaityam tumka jaityam barem pano jini bor labla ani aspara tyat viswasan tumi ailat punkal jan tumcha devatai upkari monasa ekameka tai upkari monasa kalzan jai to mogasa he sagle ami yami sacha balidananta devak samarpun divya am cankelia harie ca barapana so, lan ia vodo, vaiectic, kutumbic, am cea vaurant, am cea iogenant, tane dacă el ia de aia so, urascaria, ani calzantano, takami, arga, hogla posuti, ia mi se cea balidan am cantre betovia, mi se cea balidan zaunasa, baumbedino, devac arga diunce, e ca atiutamo vidana, jesunun so am canta condilne, tane am cea catir betaile, tacea balidana sangata. Am ce te asle une pono, am ce ascăt cai, anvișie sau am ce anupcăr pono, ani unu bavartă. În sorta ca mi somr pia, ta cea ca culte, ta cea așirvadana, bore zavia, povitr zavia, tir zavia, deva ca ani chisăr mogace, balai ke vont, ani samadana bărlele zavia. Am ce patca, am ce ascăt cai, une pono, olcon, căltie panana, dayal bapalagi, boxane, ani ta ce săcăt magon gevia. Haum patki, sor pojadar devak, anitum ka bavam venino, musubunya musarun santa, manangi tutonan musarun, vaidadarun anibare surun, hame zaiti patkan kilya, homuzo aprat, homuzo aprat, homuzo bovod aprat, ya pasot, mage zudan samkar muriek, sagra adev dutam ani baktam, anitum ka bavam venino, mujhe katil amkya saris pradevalagi, vinati karat maun pradvan maktam. Sur podvedar devam ci ca cult corum, am ci impat ca în boxul am ca sasnătia divita pavon. Amen.
somnia ca tutca, somnia ca tutca, Christa ca tutca, Christa ca tutca, somnia ca दैविक उलो रतेरे मंदिरा मुखांतर हंगा मंगलोर दिए सिद्धिक कर्नाटक राज्यांत तसेंच सेस समर्चा दुसऱ्या राज्यांतावन आयल्या जायत्या लोकांक बरेंपण भोगला आनी उपरांत सबार पोटी ते हांगा देवाक अर्घां दिवच्याक आयल्यात. विविध तराची पिडा बेजाराय समस्या आनीक कुडीचे नेंतरी अत्मीक तराचे खोड जायत्यांचे नितळ जाला आनी तांणी ताची साक्ष दिल्या आनी तुमचे मदीं हांगा हाजर आसात आनी आमी हें देवाचें वर्तें बरेंपण साकलां देखलां अणभव केला. ह्या खातीर देवान येदोळ दाखयल्ल्या सगळ्या बरेंपणा खातीर देवाक अर्घां दिता आसतना ह्या दैवीक उलो रतिरे मंदिरा मुखांत ताचें सोडवणेचें बेसांव सुडकेचे आशिर्वाद आनी ताणें दिवची सोर काकुळतो आनीक जायत्या लोकांक लाबोनी हांगा वावुरच्या यासकांक लायकांक आनी हर एक कतारान कुमोक दिवच्या मनशांक देवाचे आनीक विसनार बेसांवां मेळोनी म्हण मागता. प्रार्थया देवा आमच्या मोगळा बापा तुका मानता तसल्यो कर्ण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे अत्रे आनी सदां त्यो शेवटाक पावोंक आमकां कुरपा दी आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे सुक्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणा जियेत आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना. रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांचे वाचप. तळ सिरियाचो कोटकार नामान जोरदानान देवलो आनी देवाच्या मनशान सांगलेल्या प्रमाणे सात पावटी न्हंयत बुडलो.
ताचे अंग एका लहान भुरग्याच्या अंगापरी झाले आणि तो नितळ झालो. तो आपल्या सगळ्या परिवारासवे देवाच्या मनशाशी परतून गेलो आणि ताचे मुखार रोवन ताणें म्हळे, सगळे पृथ्वीचेर इस्रायलां शिवाय हेर खंयच देव ना म्हण हांव आतां जाणा. दया करून तुझ्या सेवकाची एक काणीक स्विकार कर. एलिशान जाप दिली, हांव सेवा करता त्या देवाच्या जीवाचो सपूत, हांव कांयच स्विकार करचो ना. नामानान ताका आग्रह केलो पूण ताणें ती इन्कार केली. नामानान म्हळें, तूं ती स्विकार करिनाय जाल्यार दया करून दोन कचऱ्यांचेर भरूंक जाता तितली माती व्हरूंक तुज्या सेवकाक परवानगी दी. कित्याक ह्या फुडें हांव सर्वेस्पराक शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच देवाक होम बली वा यज्ञ भेटोवचो ना. देवाचें उतार हें सर्वजनांना होजीर सर्वेस पोरा सडगोण आपली कडीत केल्या. सर्वजनांना होजी सर्वेस पोरा सडगोण आपली कडीत केल्या. सर्वेस पोरा गीत गाया ताणे केल्या विचित्रा बळवन हाताने आपल्या ओरसाय ताणे आपणायला. सर्जनांगा भोजी सर्वेस पोरां सडगोण आपली कळी केल्या. सडवणे सो हात आपलो सर्वेस पोरां दाखयला. नीतीवन कोण आपणाचे राष्ट्रा मुखार उघडला. सर्जनांगा होजीर सर्वेस पोरां सडगोण आपली कळी केल्या. पृथ्वीर आयल्या सर्वांनी देखल्या सडगोण देवाची. भूमीर सर्व निवासी गांवी बडवेक सोम्याची. सर्जनांगा भोजी सर्वेस पोरां सडगोण आपली कळी केल्या. सर्जनांगा भोजी सर्वेस पोरां सडगोण आपली कळी केल्या. साम पौलन तिमोतींक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. भोमोगाच्या पुता मेल्ल्यांतलो उठयलेलो जेजू ख्रिस्त दाविदाचे संततेचो म्हण उगडास कर. ही सावन परगट करता ती सुवार्ता. ह्या सुवार्थे खातीर एक आपर्यादबरी म्हाका कश सुसूंक मेळटात. बंदी सड्यां सयत हांवें रावचें पडटा पूण देवाचे उतर संकलिनी बांदूंक जायना. देखून हांव सोंसता ते सगळे देवान विसून काडलेल्या खातीर सोंसता. जेजू ख्रिस्त थंय तांकां तारण मेळच्याक आनी ताचे बराबर ताणी सोसनीक महिमा जोडच्याक हे हांव सोंसता. ही सांगणी निजाकी सरकी. आमी ताचे सवें मेल्ल्या जाल्यार ताचे सवें जियेतल्या. अखेर पर्यंत ती रावून जाल्यार ताचे सवें रजवट करतल्या. आमी ताका ना करून जाल्यार तोय आमकां ना करतलो. आमी बेविश्वासी जाल्यारय तो विश्वासी रावतलो. कित्याक आपणा क्रिस्ताच्यान इन्कार करूंक जायना. देवाचे उतर हे देवाचे उडकार. सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे जय सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे जे सर्वेस पोराचे सर्वेस पोराचे जे सर्वेस पोराचे. सर्व घडी ताणी देवाकर गादिया रिस्ता जिजूच्या एकवटान असलेल्या तुमचे तावण हेंस देवी सारता. सर्वेस पोराचे जे सर्वेस पोराचे
Sărbesc pora cei ce, sărbesc pora ce, sărbesc pora cei ce, sărbesc pora ce, sărbesc pora cei ce, sărbesc pora ce. Sărbesc por tumce sove aso, tumce sove aso, San Luca pormane, Jesu Christaci shubuvarta, mahima tuka somya. Jesu, Jerusalem aka vosang mnano, Samaria ani Galilea prancheja gadi lakshilyana samkatalo. To ek hallen turiktana, Dazan Kotkarata ka mukar melle, Poisiravanu, Vadletalan Bobman temunale, Jesu, Mestri, Amci Kakutkar. Tanka Poleon Jesun Mule, Osa, Anitumkans, Yazakank Dakaya. Veta Veta, Water Resort Editors Ale. Tanke Modlo Yeklo, Apur Nitorsalo Tem Poleon, Vadlet Aleana, Devak Vornit, Pati Aiglo, Ani Jesucea Paya Mulan Sarpodano. Taso upkar baudung laglo. To ek samaria kar. Jesun taka saval kele. Dha izan nitar zale nengi. Her no zan kaya sat. Hya parga vashivai. Pati yon devak urnitalo. Her konus na zalo vai. Upran Jesun taka mane. Vot, ani tuji vaat dan sal, tuja bavartana tuka boro kelo. Devache utor hai, vakani tuka krista. Krista dein muja bo muga cha bao menino. Ya sonse cha survetano, eka ya anyekari tinahau anga vaurno asalno. Yon kar nasalo ani hanga yoncha hariye ka bawa benik politasana tanga betasana meltasana bitere dasana sadavo to thonda chere ili bezarai ile udvega ile bogapo ile senduko tasos vishwas bhavart hanga pani yon ile bare zavya mulle ek bogapo asha Urba. Ani hanga yevno, eka disake magne, haptece magne, ya yek gadi aradana cha chaplan devno, kasu omto podono, dimbiyan podono, ubaravono, rodono, magne karna, hanga tavno bair sa tasana, tya muka malachar eka pozzad, eka uzzwad, eka novo hurupo, ek novo chivo. Ho anbu uzurlo vyakti parat parat hanga zaite bodi aila yeunso asa ani thantle tumi sabar jauna sat hami jauna sa ami jauna sa kasamu kantra dukamu kantra besaraimu kantra pidemu kantra deivu am kata ke tano pois khadnulina ulaina bagar am kam pois lo porto na ja paendra vorta harta Amka dhomogan vengta podulak vairu kolta ani amke kusre pon mele pon ti ghan to dho nitol karta pavitra karta andase ami az aikare te pahile vaspant naman nitol zalo lan burgya pari nazuk zale tache ang ani he zavnasa devachi daya devachi kakurto tache besaun tache boksane tache birmoto amavai praise the lord Praise the Lord. Bama Benino, Zaito Monis Ginienta. Tacha Muncha Semamu Kandra to Tatta. Nisrono Porta. Ankaran Trebodi Saspota. Water Sukonveta. Pon Takadio Parata. Toselia Aruko and Bamu Kandra Tacha Pantala Harta. Tachi Mima. Tasomogo. Tachi. Dayalaya chiti urthi ek anbhavachi kurpam kalapaita.
तुमकां जैत्यांक असो जीवो जीवो अनुभव आसा आनी हांवें असो अनुभव सोडून हो म्हजो बावर्त घट करना हांगा तावन मुखल्या मिसांक येता आसतना गेल्लो आनी ह्या देखून हांगा तावन येतना म्हाका बेजार भोगतले पूण खालसान एक संतोश आसलो देवान म्हजे थंय वरती दया दाखयल्या ह्या मिसांव गांवांत ह्या मिसांव ठाण्यांत ह्या मिसांव केंद्रांत लोकां सांगता भोवार्थ थीर करूंक देवाची खरी वळख धरूंक एक ह्या सकाळपणाच्या जिवनांत आनीक नवेंपण हाडूंक एक नव्या जिवाळान आत्मीक संगतेंत वाडोवन देवाची परतून सेवा करूंक ताणें म्हाका बरलो म्हणलो एक अनुभव आनीक देवा ते म्हजे उपकारी म्हण खाण घेवन हांगा तावन मुखार गेल्लो भाव भयणीनो तर आमचे मागणे आमी खालसांतावन भावार्थान करी जाय म्हणून आज आमकां देव उलो दिता ह्या रितुर्जी मुखांत्र देवाते आमी संपूर्ण विश्वास दवरून माग जाय ताका आमी उलो मारता आसतना करता गी पळव्या मेळटा गी पळव्या पोट्टा वसोन आयलो थंय वसोन आयलो हांगा वसोन आयलो आनी पोरगांवांत पवित्र स्थानांक भेट दिली तीर्थस्थानांक गेलो आनी कितें केलें पूण मुल्की म्हणून वसोन जाता गी पळव्या तसलें आमार भावान न्ही खळसांतावन देव सकळ करूंक शकता ताका आसा जाल्ले कितेंच ना म्हणल्या त्या भावार्थांत आमी ताका लागीं सरस जाय माग जाय म्हणो देवाची खुशी जावन आसा भाव भयणीनो तिसरें देवाक सदां दीन वासून जियेवंक आमी शिकस जाय केवल मागचे मागचे मात्र न्ही मोरी माय तेच्या जिविता मुखांतर आमकां शिकयता म्हजो जीव सुरेश्वराची व्हडवी घाता म्हजो आत्मो देवा थंय उल्लासता कित्याक देवान म्हजे थंय सुरेश्वरा म्हजे थंय दयाळ दिश्य केल्या आनी ह्या देखून ताणें म्हजे थंय वरती कामां केल्यांत ताचें नांव पवित्र जावं मोरी माय आमची आवय आमची भोव आमचो ताळो देव हरियेक आयकता हरियेक कडये आयकता आमकां तो पावता आमकां आदार दिता आमी हेरांचो ताळो आयकूंक शिकूंक आसा केवल देवाक बोबो मारन देवाक लागी आपोवन ताचे आशिर्वादान जोडन आमी व्हडले गट गट आनी ग्रेस्त जाल्यार पावना त्या मुखांतर आमी आमचे कान आमचे कळीस आमचो मोग आमचे मनशा सैम हेरांक उक्तें करूंक आसा हेर म्हज्या गरजेक हात उबारतना ताळो उबारून मागता आसतना एक कडी कुमोक दी म्हणटा आसतना हात वड्डायता आसतना आमी तांचो ताळो आयकूंक आसा तांचे थंय दयाळाय दाखोवंक आसा तांचे थंय बिरमोतेन सोडोवंक आसा इसाया प्रवासचो ग्रंथ आमी वाचया आयकूंक आमकां मेळटा इसाया प्रवासच्या ग्रंथांत 55:6 सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका आमी सोदी जाय आनी तो लागीं आसतना ताका आमी उलो मारी जाय म्हणून इसाया प्रवादी आमकां समेस्तांक देवाक आमी खेळा उलो मारी जाय म्हणून शिकयता आयकोव्या देवाचें उतर सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा सर्वेस्पर तुमकां मेळटा तेन्ना ताका तुमी सोदा तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा तो लागीं आसतना ताका उलो मारा कित्याक लागीं आसतना ताका उलो मारल्यार कितें सकळ आमकां मेळटा आमचें जिवीत कशें बरें जावंक शकता मुखलें वाक्य वास खोटो मनीस आपली वाट सांडू आनी नश्ट मनीस आपली चिंतना सोडूं खोटो मनीस आपली वायट वाट आनी वायट चिंतना सोडून जर ताका उलो मारीत कितें जाता सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी फाटी येवं आनी आमच्या देवाशी तो येवं कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोक्साणे बोक्साणे भाव भयणीनो देवा थंय आसा भरपूर बोक्साणे आमी मनशा सैमान सुकोन वेता दांटोन पडता पातकांत आसता आनी कोठापणांत मस्तबडी लोळटा पूण परतून त्या देवाक आमी भवर्तान धैरान विश्वास दंडण नासतना लागीं सोरोन तो लागीं आसा म्हणले पात येवन ताचेर विश्वासावन आमी ताका उलो मारल्यार ताचे बोक्साणे ताच्या काळजांतली दयाळाय ताच्या काळजांत असले बऱ्यापणाचे भांडारस आमकां तो उक्तें करता भाव भयणो आनी हो जावन आसलो अनुभव आयच्या वाजारांत आमी पळयलो 10 जाणां कोडकारान ताणें दिल्लो भाव भयणीनो तो आमचे पाटलें सगळें वायट विसरता ताचे बोक्साणेचें काळीज येदें वर्तें जावन आसा आमकां तो पावता भोक्षिता आधार दिता नवे जिवी दिता आनी हेंच सत्ताणें खुर्सार्थान दाखयलें भाव भयणो आपले हात आपले खाळीस सगळ्या मनशा कुळाक वायटांत सांबळून गेल्ल्यांक ताणें तें विस्तारलें आनी तांकां बोक्साणेचें देणें दिलें त्या जमयाक आमी
ताचेर नदर लावनो, ताचे लागीं मागल्यार पुरो, ताचेर विश्वास दवरल्यार पुरो, ताचें तें परिपूर्ण भोक्षणाचें तेणें सगळ्या मनशां कुळाक कितलीं वायट कितल्या वर्त्या गणिताचीं वायटां आमचीं पदकां आमचीं जावंक पुरो तो आमकां पावता. आमची भोव आयकता पाव भणीनो, देव केदींग आमचे दावन पयस वचना, देव आमच्या लागींच आसा, देव आमच्या भोगलेक आसा, मात्र न्ही देव आमच्या भितर आसा. हरी एका मिसांत, हरी एका खुंग हाच्या त्या गणिता वेळार आमी कोणाक स्विकार करता, कोणाक स्विकार करता, सिमया जेसू क्रिस्ताक. आनी ताका स्विकार करता तो खंय वेता, आमच्या वॅनिटी बॅगाक वेता गे, कसऱ्या डब्याक वेता गे, खंय वेता तो आमच्या खालसांत, आमचे भितर तो निवास करता. आनी हाजे कोण ताका आमी खेदाळाय उलो मारयेत तो आमच्या लागींच आसा, पूण आमी ताका उलो मारूंक जाय. आनी तितले मात न्ही तो आमकां उलो मारता आसतना आमी ताका देव आमकांय जायते वटेन उलो मारता ताकाय आमी आयकूंक जाय. इजाया प्रवादाचो पुस्तक परतून तेंच मुखार 12 ओळ आमकां शिकयता, खरेंच जर आमी ताका उलो मारता ताचे तावन धाराट बेसांव जोडणो, ताचे थंय वेता आसतना आमी दुखान वेता तें खरें, पूण पाटी येता आसतना संतोशान वेता, उपकारी काळजान वेता, थाळयो पेटून वेता, आमी आनी प्रकृती सगळे संसार असल्या वरत्या देण्यांनी भरता, उपकारी काळजान भरता, म्हणटा देवाचें उतर वास. खरेंच तुम्ही संतोशान भायर सरतल्यात आनी शांतीन तुम्ही पाटी येतले, पाटी वेतल्यात. हांवें तुका सांगलें सुरवेर लोक मागण्याक देवा ते विश्वास दवरून रडोन थोड्या पटी तांकां उकलनो, उडास आसा म्हाका जायते पटी हांगा लोकांक उकलून हाडलें आसा, कारां तावन जेपां तावन रिक्षा तावन सगळ्या देवोंक जावना, थोडे पटी आमी तेंय दोसो तांचे खातीर मागिल्लें आसा. भाव भयणीनो येता आसतना असलें दूख असली बेजाराय देवाक थोडे पटी शिरापून आयिल्ली मनशां आसात, पूण पाटी वेता आसतना तांचें रुपूच बदलता, खाळीच हाळू जाता, तांकां देवाचें वर्तेक देणें असो अनुभव जाता. आनी मुखार कितें म्हणटा तेंच देवाचें उतर, पर्वत आनी दोंगर तुमचे मुखार उल्लासान गीतां गायतले, पर्वत आनी प्रकृती तुमचे मुखार गीतान उल्लास गायतले, आनी गांवांतले सगळे रूख ताळी पडटले, गांवांतले रूख थोडे फावटी आमकां रुखांचो आवाज आयकता, तेणें वाऱ्याक रूख हालतात, पांठे हालतात, आयकता गे आवाज केदाळे, आयकलागे तुमी पांठे लाटा जाल, आमी पयस धांवता कित्याक पाटे लाटा लाटा मांड्यार पडटात म्हणून पयस दिसता, पूण भाव भयणीनो पळया देवाचें उतर सांगता, रूख संतोशान देवाक हात तांचे तांचे पांटे विस्तारन, तांचे खोले हालोवन संतोशान देवाक अर्घां दितात. ताणें दिवच्या पावसाक, ताणें दिवच्या वताक, थोडे फावटी ताची सवळी त्या मळाक ह्या मुखांतर तें जिवीत तांकां दिल्ल्याक, तर आमी देवान दिवचें हर एक देणें सकाळी उठता आसतना भाव भयणी आमकां कळयत ना. देवाची मांडावळ आमकां देव राखून व्हरता, आमचे तो दया दाखयता, आनी तर प्रकृते मुखांतर, पर्वता मुखांतर, गुड्या दोंगरा मुखांतर, ह्या सर्वां मुखांतर देवाक आमी अर्घां होगळा भोव दिवंक आसा. सगळी पृथ्वी कितली सोबीत आमची कुडयाळची ह्या पावसल्या दिसांनी, देवान आमकां ह्या वर्सा जायतो पावस दिला. हांगा इल्लोसो उणो उणें करें, थोडे कडेन आनीक जायतो पावस जायते उदक, आनी ह्या मुखांतर प्रकृती ताणें जिवाळ केल्या. भाव म्हणिनो ताच्या की वरत्या मपान ताच्या त्या वरत्या दयाळ्याचो पावस, बोक्साळ्याचो समजोण्याचो पावस आमच्या सदांच वचून आमचें जिवीत तो जिवाळ करता. भाव म्हणिनो तेंच आमी पळयता आनी आयकता आयच्या वांजेलांत, लुकासो वांजेल 17 अध्याय 12 आनी 13 वळ कितें म्हणटा, तो एक हळ्ळेंत रिक्तना, हळ्ळेंत रिक्त आसतना दास कोणकार ताका मुखार मेळ्ळे, कितले जाण, कितले जाण, हा सांगा, 10 कोणकार ताका मेळ्ळे, पयस रावन ओटल्या तळ्यान भोव मान ते म्हणाले, म्हणाले कितें म्हणाले, जेजू मिस्त्री आमची काकूट कर, कितें म्हणाले, जेजू मिस्त्री आमची काकूट कर. भाव भयणीनो हे उतर हांवें सांगलें म्हणून सांगचें न्ही, काळजाच्या गुंडायेन तावन देवाची काकूळ थाण येवन आशे येवन आमी म्हणूंक जाय. ह्या कोडकारांची गत कोडकार आमकां कळीत आसा, समाजेन ते रावनांत रावंक तांकां जागो दिनातले, पयस भायर लोकांच्या गळीत हांव लोकांच्या त्या जमन्यात हांव पयस, तांकां समाजांतल्यान भायर कोडयाळांत चॅरिटी सिस्टम चलोवन व्हरतात. वलवीना हळ्ळी नांव वलवीना हळ्ळी म्हणून दिलां, ती हळ्ळी पेंट येता मस्त भायर
हांकां सगळ्या सांगता जियेवंक अवकाश रातले आनी लोकांची तवळची समजणी आनी जो जीब येता उतरां देवान ह्या व्यक्तीक शिराप दिला म्हणून भावा भयणो तो देवान जर तांकां शिराप दिला काळीचे कोणे देवान सांग ध्या देखून देवाक ते उलो मारतात लोक तो काळीना लोक तांकां आनीक केणता आनीक शिरापता देव तांच्या मुखार संकट आसतना ते ताका वळखतात तांच्या काळजा भितर कोण ताची कुसल्या पूण बवर्थ न्हय भावा म्हणणो तांचो बवर्थ घट आसा भलायकेंत आसा बवर्थ जीव आसा कोणा थंय देवा थंय हांचो बवर्थ जीव आसा भाव म्हणणो त्या बवर्थान ती उलो मारतात जिजू मिस्त्री मिस्त्री म्हळ्यार कितें मिस्त्री म्हळ्यार कोण मिस्त्री म्हळ्यार कितें ताका समजणी आसा हेरांक समजूंक तो सोदता हेरांक समजून घेवंक तो सोदता ताका सडाव सगळ्या पाठा विशांत जाणवाय आसा जेजू मिस्त्री जेजूक सगळें कळीत आसा जेजू न्हू पांय धुता आसतना सांग पांय धुल्या उपरांत म्हळें तुमी म्हाका मिस्त्री म्हणटात जर हांव तुमचो मिस्त्री भाव म्हणणो हे कोडकार जेजूच्या क्लासीक वसोनात पूण ताका म्हणटा उलो मारतात तुका सगळें कळीत आसा आमचें जिवी तुका कळीत आसा आमचें कुसलेंपण तुका कळीत आसा कितरें कारण तें जावं दी पूण तूं कितें कर आमचेर काकूळ कर दया दवर भाव भयणीनो हो जावन आसा खरो बवर्थ जेजून तांचेर दया दवरली ह्या बवर्थान आमचें जिवीत कसलें जावंक रो भाव म्हणणो आमच्या घरांत सरुणें जाता आमच्या दिसपोरच्या जिवितांत आमच्या संबंदांत वायट तें हें घडता पूण तें चिंतून आमी देव म्हाका बक्षीत गी देव म्हाका दीत गी म्हज्या मागणें आयकत गी आमच्या घरांत आनी बरें जायत गी असो दुभाव करून न्ही खऱ्या भावार्थान बायलें कितेंय आसूं दी जेजू देव आमच्या अंतस्करणाक पळयता आमचे थंय इतलोसो गेल्या हप्त्यान म्हाका आयकूंक मेळ्ळें सासवाच्या खणांत इतलो इतलोसो भावार्थ आमचे थंय आसल्यार पुरो देव आमकां कितें मागलां तें खंडी जावन दिता आमची भोब ताच्या खाणांक आयकता आमी भोब गालीचे म्हणून ना आमी मागे नाटल्यारी आमच्यो गरजो ताका कळीत आसात म्हणून पोयत पुस्तक आमकां सांगता भाव भयणीनो आमी मागच्या आदींस आमी बोबो घालच्या आदींस माते वसोवांजेल सवो अध्याय आठवी वळ आमकां ह्या विशयांत उल्लेख करून सांगता मागण्याच्या विशयांत सांगच्या जेजून आमच्या बाबाच्या मागण्या शिकोवच्या पयलें हें सगळें आमकां तो सविस्तार कर विस्तार वसून सांगता आमच्यो गरजो कित्याक देव आमचो मो करता देवा मातेवा सवांजेर सवो अध्याय आठवी वळ तुमी तांचे बरी करिनाकात तो पर्य शिकयता सांगता तांचे बरी जायते उतरां सांगून बडबड नाकात कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींस खंयच्या वस्तूची तुमकां गरज आसा ते तुमचो बाप जाणा जाणा ह्या कोटकारांच्या काळजा भितर मना भितर तांच्या जिणयेचो उद्वेग कसलो म्हणलो आमचो खरो मोग करचो देव आमकां सदांचो सांगात दिवचो देव आमची कुटमां एकवटीत राखून मुखार सोलोवचो देव मस्तबडी आमचें अविश्वासपण आमचें कुस्टेपण हें सगळें तोडून सोसून व्हरचो देव आमच्या भितर कितें गरज आसा म्हणलें समजता भाव म्हणून थोड्या वर्सां आदीं हांगा एकलो भाव रेतेरी घेतालो ताका पोरगांवांक वसोंक आसलें आनी जायते बटी ताची विजा मेळटा मेळटा आसतना कसली म्हणी अडचण येवन ताची विजा सुकताली तशें ताणें विजा मेळचे खातीर म्हणून त्या इरादे खातीर जायते फुड्यांक रेतेरी गेलो सुमार आठ पावटी आठव्या पावटी येता आसतना ताका खबर मेळ्ळी देवान ताका विजा पावो केल्ली आनी त्या रेतेरीच्या अकरेक ताणें मुखार येवन साक्ष दिली देवान म्हजें मागणें आयकलां जावं पुरो भावार्थान हांवें थीर जावच्याक म्हाका ताणें इतलो वेळ दिलो परतून परतून रेतेरी करना हांव ते परगांवांत पयस गेल्या वेळार म्हजी जिणी वायट जायनातले बरी देवाच्या उतरांचो करो म्हाका मोग आनी ताची वळख जावच्या खातीर इतलो अवकाश म्हाका दिलो म्हूण सांगलो उपकार आटोवन ताणें मुखार येवन भाव भयणीनो देवाक साक्ष दिली तितलें मात न्ही तो शुक्रारा सकाळीं येना जावन रेतेरी जावन गेल्लो एक दिसाचें उरलें अकरेचें थोडें काम करना आयताराची सोमार ताका परतून ताचें पयण सुरू करूंक आशिल्लें पूण समोराच्या मागण्या परतून तो आयलो आनी देवळ परतून ताणें हांगा साक्ष दिली म्हाका उडास आसा भाव म्हणिनो देव आमचें हृदयान आयकता हांवें आनी तुवें मागल्या तक्षण तो देव दिता म्हूण चिंतून आमी मागचें न्ही कित्याक देव तुज्या आनी म्हज्या कामाचो मनीस न्ही आमची कामाची मनशां तें कर आनी हें कर आज तुवें तें मुक्तीचें म्हणटा वचून करतात देव तुज्या आनी म्हज्या कामाचो न्ही आमी ताचे सेवक आमी ताची भुरगीं आमी ल्हान तो सोर पदवेदार सत्यवंत देण्याचो दातार
ताचे लागे आमी परत तुमचे ताका कळीत आसा खंयची वेळगळी आमकां बरी आमी आनीक कितले सोसूंक आसा. भावा भयणीनो हांगा हांव उरनासतना वयल्या वयर वयर म्हाका आवघण जाल्ली तुमकां एवढो आसा संपरो परतून परतून हांव त्या बेड्डार न्हिदो आसतना म्हाका बेजारे भोगतरी जेजू म्हाका हे कित्याक परतून परतून दिता म्हणलें थोड्या फावटी हांव रडोन खुर्सार आसल्या त्या जेजू गोंटीचेर आसल्या उंकळच्या खुर्साचेर पळोवन विचारतालो आनी एक फावटी म्हाका भोगिल्लें तें भोगापान एक चिंतापान देवान दिल्लें ते एक समजणी अशी आसली म्हाका कित्याक विचारताय तुका हें कित्याक म्हणून म्हाका पळय हें पळय म्हाकाय कित्याक हांवें बरें केलें न्ही गी म्हाका कित्याक भाव म्हणिनो थोड्या फावटी आमकां इल्लें सोसूंक मेळटा इल्लें मात न्ही थोड्या फावटी आनीक चड सोसूंक मेळटा पूण हाच्या फाटल्यानय देवाचो मोग आसा देय आमकां सोण घालिना तो वेंगून आरावन धरता तुमच्या घरांत तुमची भुरगीं तुमचो भाव या तुमचो बापूय या आवय या कोणी मोगाची पिडेंत आसता आसतना कश्टांत पडल्या वेळार तो कितलो वायट मनीस जावं दी पूण तो दुखींत बेजारांत आसतना तुमी हांसोन दोळे जांगून आनी एका कुशीन वसनांत परतून परतून ताका लागीं सरतात तुमच्या तांगे भितरली इल्ली मनीस सेवा दितात खंय तेणे पेंटेक आनी भायर गेल्यार घरांत जो बेड्डार आसल्या व्यक्तीचो तुमकां उडास येता तुमचें काळीज ताचे विशयांत इल्लें म्हणे चिंता ताचे वयली बिरमत आसा म्हळ्यार तुमी ताका लागींचे जातात भाव भयणीनो कश्टांत दुखांत पिडेंत आमी आसता आसतना देव आमकां सोडनो पयसो धांवना आमकां तो लागीं आसा आमकां तो वेंगता आमकां तो वकोलता तांची ताची नदर हरये घडये घडये आमचे वयरस आसा भाव भयणीनो आमी कश्टांत आसलें पळोवन खेरींगस तो संतोश पावना आमचें कुसले आंग ताका सोबाय दिना तो तांतून दादोशी जायना भाव म्हणिनो आमी कसतना तोय खळवळटा आमी जायते म्हणजे आयकला वांजरान ती दुकान असल्यांक पळयत आसतना खणवळ्यान भरलो दयाळ्यान भरलो बिरमोतेन भरलो म्हणलें उतर आमकां जायते फटी आयकूंक मेळटा भाव म्हणिनो देवान केल्लें बरें पूण जायतो अनुभव करतात पूण सिरियसो नामान इज्रायलाच्या देवाते तासो भावार्थ उसारता आनी आमी आखरेक आयकले आयच्या पयल्या वाचपांत सुरवेर तो येयलो दाखयलो ताणें एलिशायन ताका सांगलें एलिशा प्रवादीन ताका सांगलें वचोन तूं सात फावटीन ना त्या जोर्दान न्हय होय कसलें म्हाका नांव सांगता दुसऱ्या कडेन म्हाका नांव जाणटलें हांगाच्या जाग्यार तें न्हय ना की तशें हें करूं वता आसतना लोक ताका समजयता तशें कित्याक करताय देवान तुका कितें सांगलां व्हरतें कांय काम सांगूं ना पूण तुज्या बऱ्यापणा खातीर इतलेंच मात्र सांगलां वचोन तूं ना ताणें सांगलें कर भाव म्हणिनो आखरेक देवाचेर आपलो विश्वास दृढ कर तो सात पावटी नाता आनी तो संपूर्ण बरो जाता ताचें आंग कशें जाता म्हूण सांग आमी आयकलें ताचें आंग कितलें बरें जालें कितलें नाजूक जालें ल्हान भुरग्या परेन जालें दुसरें रायाचें पद भूक पांचवो अध्याय चवदावी वड सेकेंड किंग्स हे आयकून तो जॉर्दनांत देवलो आनी देवाच्या मनशान सांगलेले प्रमाणे सात पावटी न्हंयत बुडलो देवाच्या उतराच्या देवाच्या मनशान सांगल्या प्रमाणे ताचेर विश्वास दवरले पयले येले दंडलो वय उपरांत विश्वास दवरले आनी सात पावटी बुडलो आनी ताचे आंग एक ल्हान भुरग्याच्या आंगा परी जाले आनी तो नितळ जालो भाव म्हणिनो नितळ जाल्लोस ताचो भावार्थी नितळ जालो ताचो भावार्थी परसडलो आनी मुखल्या वाक्यान तो सांगता आपलो भावार्थ तिरकर ना कितें म्हणटा तो आपल्या सगळ्या परिवारा सवें देवाच्या मनशाशी परतून गेलो आनी ताचे मुखार रावन ताणें म्हळें सगळे पृथ्वीचेर इज्रायलां शिवाय हेर खंयचे देव ना म्हूण हांव आतां सांगता भाव म्हणिनो इज्रायल आसा देवा शिवाय दुसरो खंयचोच देव ना म्हणून म्हाका उडास आसा हांगा एक भयण मागण्याक येता आसतली खंय तिका कोणें दुसऱ्या कडेन धाडलें मागण्याक आनी एका ब्रदरा कडेन आनी त्या ब्रदरान ताका तिका सुब्रमण्या धाडलें आनी थंय गेली हांगा गेली परतून हांगा येवन मागण्याक येताली पडताली मागणें करताली व्हडल्या ताळ्यान आवाज करताली उसांबळ जाताली पूण भाव भयणीनो देवान तिका सोडून घालून हाटलें थंय हांगा गेला परतून आखरेक देवाच्या पांयांत ताळे येवन खरो देव म्हजो हांगा आसा ह्या
मागण्याच्या कोटमा मध्ये हजार सामान परतून परतून ते हांगा येतारे वय परतून तिका ती अस्कत काय परतून परतून आसतली जाल्यार देवाचो मोग देवाचेर विश्वास ने सोडून हाटलो भाव भयणीनो सगळ्या इज्रायल असल्या देवा शिवाय हेर देव ना म्हणून नामान ताका देवान दिल्ले देणे भलायकेचे बादशावेचे कुरपेचे नव्या खातीचे आणि नव्या जीवाचे जिविताचे भाव भयणीनो आम्ही हांगा येवन हे मागणे आता हे मिसाचे बलिदान उपरांत आराधन भलायकेचे मागणे सगळे जोडणं आमची खात तशीच उरोंक बरो पूण आमचे मोत उजवाडता आमचे काळीज परजळटा हळू जाता देवाचो मुक्तांत तूं भरता नवो एक उजवाड आमचे ते फांगता आनी तांतू आमी भायर वता आसतना भाव भिण्णो देवाक वाकाणून आमी वसोंक आसा हो एक कोडकार देवाक वाकाण परत फाटी आयलो काळ जाणता ताणें देवाक अर्घां दिले फोगलाप दिले देवाक तो दिनू आसलो जायतो लोक भाव भयणीनो देवा कडेन मागता मागे विसरता वसायत हांव वावर करून आसा ते सेमिनारींत आनी थंय जायतो लोक येता म्हाका मेळोंक भेटोंक इल्लें कावन्सिलिंगाक आनी तांच्या घरा प्रभुडी मागण्याक आनी वेता हांव थंय आयल्लो एक व्यक्ती हिंदवांचो ताच्या घरांत वरती समस्या आसली भाव म्हणणो आनी ताचे खातीर विशेशाचे मागणे आमी सरयले ताच्या उपरांत तो तीन बोटी आयलो परतून प्रॉब्लेम आसले न्ही ताका कितें गी आमच्या सेमिनारींत येवंक एक वरतें बरें भोगलें केवल आयलो आनी अर्दो घंटो मुखार घंटो एक एक घंटो थंय बसोन चापलां दसोन मागणें करतालो देवाक अर्घां दिवंक तुळवांसो तो म्हणटालो निकलना देवेर एक एड्डेमल तेर गुरुकुले निकलना देवेर तुमच्या देवान म्हाका बरो केला पाद्र्याबा भाव भयणीनो आनी तितले माते देवाक अर्घां दिवन हर एक फटी येता आसतना सेमिनारीच्या भुरग्यांकी उपकारी मोन दाखोवंक कितें ना कितें तो हाडन तांकां ताचे मुखांत ताचे उपकारी मोन दाखयतालो भाव भयणीनो देव आमकां जायते तरां तसो मोग दाखयता आमी तो उपकारी मोन कसो ताका फाटी दाखयता देवातय आमची दयाळाय देवातय आमचे उपकारी मोन आनी हेरांतय आमची दयाळाय आसा गी या केवळ देवतान बरेपण जोडण आमी ओगो बसता ओगे बसता आमचे हृदान आमचे दूख भाव भयणीनो देवान दोळे दांकल्यात ताका दिसना ताका आमचे पळोवन वसना म्हण चिंती नाकात आमी आयकता निर्गमान ग्रंथांत तिसरो अध्याय सातवी आनी आठवी ओळ निर्गमान ग्रंथ तिसरो अध्याय सातवी आनी आठवी ओळ देव मोयजेक सांगता ताच्या काळजाचे भोगाप लोकांक इज्रायलच्या पोरसाक ताणें विसून काडल्या ताणें रसुल्ल्या रचनेचे दूख रुदान सगळें तो जाणा आसा समजोता आयकता ताचे काळीज मोवाळटा म्हणटा देवाचे उतर वास आणि सर्वेस्परान म्हणे आणि म्हणे सर्वेस्परान मोयजेक हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचे दळदीरपण पळयलां तांकां दगदी तऱ्या अधिकाऱ्यांत हांव सुटका मेळचे खातीर ताणी मारिल्ली बॉब हांवें आयकल्या तांची बॉब हांवें आयकल्या आनी तांची दूख म्हाका कळीत आसा तांचे दूख भाव म्हणणो आमचे हर एकल्याचे दूख आमच्या काळजांत असले सोर अत्रेक आमची स्वप्नां आमची योजना ताका कळीत आसात आमी सांगन हाडल्यार बरोवन चिटी मुखार ताईं इंटेन्शनान घालना जाली ताका कळीत आसा आनी मुखलें वाक्य वास देखून तांकां इजिप्त घरां थावन सोडोवंक आनी दूद आनी मोव वळता त्या सोबीत आनी विशाल देशक म्हणजे काणाण घरांच्या हितितांच्या आमोरितांच्या पेरिजितांच्या हिवींतांच्या आनी जेबुजितांच्या देशक तांकां व्हरूंक हांव सकलां आयलां हांव सकलां आयलां भाव म्हणणो आनी हो जावन आसा देवासो वरत्या मोगासो मिस्तेर देव तसो स्वर्ग सोडणो सकला संवसारांत आयिल्लो नातालांचे फेस्त आमी संभ्रमता ह्या देवाचे वरतें दयाळ्याचे काळीज समजोवच्या खातीर भाव म्हणलो देव सकला येता आमगे तावन पयस बसना आमी आयकता मातेवाच्या वांजेरांत चौदाव्या अध्यायांत तो दोंगरार मागणें करूंक गेलो सेसांग ताणें धाडलें दोणीचेर वसा पोल तरी वसा म्हणून आनी तें उसा म्हण जालो ल्हारां आयलीं दोण बुडोवंक जाली ताणें दोंगरार माक्कें सोडलें शिसांक लागीं तो सोलोन आयलो भाव भयणीनो शिस ताका पळोवन भियेले खावचेले ताणें इतलें मेल्लें म्हणून आनी कितें गे म्हणून
पूण जेजू तांकां लागीं येवन धैर्य दिता. मात्या वसवांचेर 14 अध्याय 28-29 वळख जावन मुखार वाचपा. तितल्यार पेद्रूस साप दिवन म्हणालो, सुमिया तुंस तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशीन येवंक फरमाय. येवंक फरमाय तुंस सुमिया, तो तांकां धैर्य दिता, भियेनाकात, हांव तो म्हणून तीं वादळां तुफानां आराम करूंक, विश्राम करूंक, समाधान करूंक, शांतीन भरूंक तो येता आसतना पेद्रू तो वळ ताच्या बावर्तान जीव जाता. सोमिया तूं जाल्यार तुजे थंय येवंक आमकां फरमाय. जेजू म्हणटा ताका ये, आनी उपरांत तो पेद्रू दोणी वयलो देवणू जेजू सरशी वचून उदकाचेर चलोवंक लागलो. पूण वारें शहरान वळटले तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. भियोनो बुडोवंक लागलो आनी तेन्ना ताणें कितें केलें? तितल्यार सुमिया म्हाका बचाव कर, सुमिया म्हाका बचाव कर, हांव बुडता भाव भयणो. सुमिया म्हाका बचाव कर, तुवें म्हाका आपयलें, म्हाका बुडोवंक केलें, तशें केलें, पुरपुरोंक वचना थाकळीत आसलें. ताच्या मुखार आसलो तो देव, तो सोमी, तो सोडवणदार. त्या सुमियान ताका मास्टली केसरीच मेळना टळ्यार मास्टली इतली जाय तितली ताची दोण बरयली. भावण ताचें जिवीतच नवें केलें, ताका घट केलो. आनी तो पेद्रू ताचे थंय आसलो भोवर्त बुटच्या अकरेच्या घडये सुमिया म्हाका बचाव कर म्हणून. आनी जेजू कितें करता? तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी जेजून हात धरना ताका म्हणे कितें म्हणे? उण्या बाबा कित्याक तूं दुबाव रोय? भाव भयणो तक्षण जेजून हात धरलो म्हळ्याचो अर्थ जेजू थंयच आसलो, भोगलेकच आसलो, मुखार पयस नातलो. लागीं आमी उलो मारता आसतना भाव भयणो आमच्या कश्टांत, आमच्या दुखींत, आमच्या पिडेंत कसल्यो कसल्यो समस्या, आजकाल कसल्यो कसल्यो पिडा. एका पिडे खातीर तूं टेस्ट करतना आनी कसली पिडा आसा म्हूण तुका कळीत आसता. येदोळ कळनांतली नवी पिडा येता. भाव भयणो तक्षण खऱ्या भोवार्थांत आमी त्या जेजूक उलो मारया. तो आमकां तासो हात दिता, सोडवणेचो, शिक्षेचो न्हय, शिरापाचो न्हय, बेसांवाचो, भोगसणेचो, नव्या जिवीताचो तसो हात आज तो आमकां मुखार दिता. ताकाच आमकां ह्या उंड्या वायना मुखांत ताच्या नव्या परिवर्तनाच्या जिविता मुखांत खूड आनी रगत आमचे थंय भलायकी येवच्याक, आमचो आत्मताचे थंय तीर जावच्याक, आमचो भवार्थ ताचे थंय घट जावच्याक. ह्या सोमियाक उपकारी काळजांनी आमी आमकांच आतां भेटोवन दिवया. आनी सोमी आमकां खंडीत जावन पावतलो. आमेन. बापाचे, पुताचे, पवित्रात्म्याचे नवी आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे हे बलिदान सरपदर देवपाक मानता असले जावच्याक मागात. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता, ती मागणी आनी देणी तूं मानून घे. तांचे उदेशी आमकां सर्गींच्या आनंदा पावय हे आमी मागता तुज्या आपुरबायच्या पुता जेजूचे नांव वीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे
आसों तुझे सवे आसों हम ची कर्जा ओ भारोया आमीति सर्विस पोराते हो बढ़ता सर्विस पोरम च देवा दिनवासोयां Oyashiyami Guru Pavo Sarvespara Pavitra Bappa Sarpadrani Sasna Cha Deva Saur Kalyani Saur Teng Jesu Christam Cha Somya Varvim Ami Tuka Dinvasung Favo Hokai Doniti So Ani Am Cha Faidya So Am Cha Asat Vinashi Saimbhak तुवें तुझ्या अगणित पदवेसो आधार दिलोय पूण सोडवण आमा मनशांची आमच्या सारख्या एकल्यानस खरी मनशान वगडायलेली इस्तगा तुझी जेसू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं खूब मनशान परतून जोडची ही येवजण तुझ्या मोगाची तातूं अदीक परजळता महिमा तुझी देखून त्यास जेसो उदेशी देवदूतांचो सगळो दळबार संतोसान भरोन तुजे मुखार तुका वाकणता वैर सरघार तांच्या वाकणेक आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ अंसर्गी तुकाचे जे ओ अंसर्गी तुकाचे जे ओ अंसर्गी तुकाचे जे ओ अंसर्गी तुकाचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे ओ अंसर्गी तुकाचे जे ओ अंसर्गी तुकाचे जे ओ अंसर्गी तुकाचे जे ओ अंसर्गी तुकाचे बापा क्रिस्तम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या दाळून ही देणी पवित्र कर आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आपल्या सुखेन कष्ट मरण ससून खंयच्यानी ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस घेयात आणि खायात ही म्हजी खोड तुमचे पासत समर्पणची त्याच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ते आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्यानी ससने खरारचे हे रगत पातकांचे बोक्सने मेळच्याक तुमचे पसोतो आणि समेस्त मनशां पसोतो हे वरावतले हे म्हज्या उगडा साक करात भावार्थ सो गुड परगटुया Jesu melo, Jesu jiva vanzala, Jesu novia getolo. Jesu melo, Jesu jiva vanzala, Jesu novia getolo. Bapa,
जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवन स्वामी भक्तीपण हे उगडास करता हांव. हो जिवीत सवंडो आनी सडवणची काळस तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येमकां तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दीन वाचता हांव. आनी जेजूची कुडान रग सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता हांव. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा, लुईस पॉल आमच्या गोवळी बापा, आनी सगळ्या ह्या जाती वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जन्म असो भरोसो दवरू मेल्या ती आमच्या भाऊ भयणीची काकुळकर, तांकां आनी तुज्या इश्टगतेन मेल्या सुमेज सांग, तुजे परजळीत मुखाम पळोवंक फावो कर. आमा सुमेजांची दया कर म्हण आमी मागता हांव. आमकां मरिये देवाची माये सांगाती संजुजे ते सोपती भगन धर्मदानी सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सत्संगाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी माई मागांव आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी ध्यास जेजू वरवी ध्यास जेजू सांगता ध्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वैदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमेन. जेजून शिकयले मागणे मोगान भावार्थान आमी म्हणया आनी सोरूंच्यो गरजो ताका आमी उभारया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजे नाव पवित्र तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगा जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पत्ता भोगोस आनी आमकां तळण्यान फुडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सोरेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. सर्गींचे बागन आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताचे येणे बोरवशान अत्र दिला आमकां सुमेस्तांक तुज्या उदार काकुळतीन सोरपातल्यांतले सुटय आनी सोर अकांतांतले तूं वाटय. जेजू क्रिस्ता तुमच्या दर्नुता म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पयसुबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशेभर म्हणजे तिका शांती आनी एकवटान तूं सांबाळ तुजी तरस वर्स रयताय ससनाच्या ससनाक आमीन. सौम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. माया मोग सोनी एक वटाचो घुसो आमी सुमेस्त एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेणीये संसाराची पाकाडतेले आमची कातुत्र देवाची शेणीये संसाराचे पाप काढतेले आमची कातुत्र देवाचे शेणीये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती भोवा भयणीनो ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक आपयलेले आमी सुमेस्त सुभागी. पूण तुज्या उतरान क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां सुमेस्ता ससनाच्या जिवीताक सांबाळूं आमीन. महिमे हो तू देवा आमच्या बापा जेजूच्या अमोली कुडी रक्ताच्या जेवणान
तो आमकां पोसताय. या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक संपूर्णायन ताच्या देव सैमांत आमकां वांटो दी, हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस पोर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. आणि सर्व पदवेदार देव बाप पुत आणि पवित्रत्म आमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसोन यात ख्रिस्तच्या शांतेन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. संदेशी देवो सौम्य आमी वेता, तुझे कृपे भोळा रास तुझे परगळता. संदेश देहो सौम्या आमी बेता, तुझे कुर्ते भोळा रास तुझे